आयज आमी आयिल्ले ते आमचे डायलिसीस युनिटाक आमचे CSC काणकोणान आमी विजिटाक आयिल्ले की आमच्या खूब जाण पेशंटान सांगले की तुमी थंय बी एक विजीट करची, आमची रिक्वायरमेंट आहा तेजेर आमी तुमी मातशें लक्ष घालचें जाल्यार आमच्या येयल्ले कडेन आमकां सगळी फंक्शनींग सारकी आहा म्हणून जाली की फक्त आमचे पेशंट्साचो स्तर जो आहा तो वाडीत गेल्लो आसा। लास्ट टायम जेन्ना येयल्ले तेन्ना आमकां 6 म्हयन्या पयलीं पेशंट आसले 99 आनी आयज आमी 6 म्हयन्या उपरांत जेन्ना येयला तेन्ना आमकां सांगलां की 114 पेशंट जाला। 114 पेशंटांतल्यान 6 म्हयन्या भितर आमचे 12 पेशंट ही आमची डेथ रेट आहा। 6 म्हयन्या भितर 12 पेशंट आमचे हितूंतल्यान वतात। जाल्यार आमी ह्या हितूंतल्यान एकच डिमांड करूंक आयिल्ले की आमच्या एक डायलिसीस आमचो किडनी युनिट आहा तो एक सेपरेट किडनी युनिट करचो, जेणे करून कोणाक हितून त्रास जावचे न्ही। आयज आमी लिफ्टाचे पळोवंक शकतात, लिफ्टाची तेमी लिफ्ट बसोवपाक काम स्टार्ट केल्लें आहा। पळयना जाल्यार खंय तें सवको जाता, आमकां एक सप्टेंबर म्हळ्यार जातली म्हणून सांगलां। त्या हितूंतल्यान आमी आयज आमच्या रिक्वायरमेंट आमी डॉक्टरा कडेन उलयलें, डॉक्टरान सांगलां आमकां 3 आमचे युनिट्साची 3 हेजी तेमी रिक्वायरमेंट ऑलरेडी गव्हर्मेंटान दिल्ली आसा। पूण खंय पर्यंत हेजेर आमी कंट्रोल दवरप, आयज एक किडनी पेशंट एक घरा उरप म्हळ्यार तेंची बाकीच्या फॅमिलीक कितले त्रास जाता ते आमकां खबर आहा। तेजे भितर हांव डॉक्टराक खरेंच एप्रिशिएट करतलो की तेमी आमच्या हेचे कडेन वचून बसून जे किडनी पेशंट एक घरान आसा जाल्यार तांकां बाकीच्या सगळ्या फॅमिली चॅक करपाची ती इनिशिएटीव घेतली आहा। हीच इनिशिएटीव अशीच त्यो घेवची आनी आमचे मेन जे आसा जे किनारपट्टी भागान रावता त्या हितूंतल्यान चड आनी विलेज भागान रावता, गांवान रावता, तेतूंतल्यान पेशंट आमकां 70% स्तर तेंची आसा। म्हणजे डिटेल तेंची इन्क्वायरी जावची, कित्याक लागून जाता, कश्यो गजाली घडटा, हेजेर खंय तरी एक अवेरनेस कॅम्प तेमी घडोवन हाडचो, जेणे करून गांवान आनी किनारपट्ट्यानी आमच्या भावांक कळो दी। कित्याक आयज जसो पेशंटा स्तर वाडीत गेल्लो आहा तेजेर आमकां कळटा खंय तरी कंट्रोल ना आनी गव्हर्मेंट अवेरनेस नासल्या कारणान आमचे हे तुगेल्यो घटना घडटा। म्हणजे हेजेर आमी इतलेंच मागता की एक फुल टायम नेफ्रोलॉजिस्ट हांगा एक डॉक्टराची अवेलेबिलिटी गव्हर्मेंटान करून दिवची। आमी मना काळजांतल्यान आमी एक CMA कडेन आनी एक आमची हेल्थ मिनिस्टरा कडेन एक विनंती करता। तुमकांय खबर आसा जशें घरां एक पेशंट उरलो जाल्यार तेजे कशे हाल जाता ते, हे मुखार घडची न्ही आनी हांकां बरी फॅसिलिटी मेळची म्हण हांव तुमचे कडेन ह्या माध्यमांतल्यान हांव आमच्या हेल्थ मिनिस्टर आनी CMA कडेन मागता। आयज आमी काणकोणा हॉस्पिटलाक भेट दिली। भेट दिवपाचें कारण समजून घेवपा खातीर डायलिसीस पेशंट वाडत आसात आनी वाडपाचें कारण खूब आसात, पूण तांकां खंय तरी मार्गदर्शनाची गरज आसा। त्याच बरोबर काही पेशंटा कडेन हांव वचून उलयलो की डायलिसीस आसा तें कशें आसा आनी तुमकां ट्रिटमेंट कसो मेळटा, तर तिणी सांगलां की डॉक्टर, नर्स आनी बाकीचो स्टाफ आसा तो बेस्ट ट्रिटमेंट दिता आनी बरो आसा म्हण, कारण कोणाचेर तापनात आनी कोणाकूच कांय म्हणनात, बरें कॉपरेट करता म्हण। आयकून खूब बरें दिसलें, कारण जो पेशंट हॉस्पिटलांत येता तो बरनाम येता आनी ताका 2 बरी उतरांची गरज उरता आनीक दोतोर जर बरो उरयलो जाल्यार पेशंट सदांच 50% निवळटा। आमचे फेमस डॉक्टर सुरज प्रभुदेसाय सदांच सांगताले की पेशंट आसा त्या पेशंटा कडेन गोड आनी बरें उलोवपाक जाय म्हण। तो पेशंट गोड उलयलो की ऑटोमॅटीक 50% निवळटा म्हण। आनी डॉक्टर सुरजाची खबर खरीच। हांवें खूब फाटी पेशंट थंय आसतना अशें लोकांक विचारलें की डॉक्टर सुरज प्रभुदेसाय उलोवपाक कसो, तर ते म्हणटात बेस्ट डॉक्टर, कारण ताजे कडेन उलयलें की हांगा जिवाक आपल्या बरें दिसता म्हण। तशेंच आमचे चडशे गव्हर्मेंट हॉस्पिटलांत डॉक्टर आसात तांणी लोकां कडेन बरें उलोवचें आनी बरो ट्रिटमेंट करचो, कारण जितलो बरो उलयता, बरो ट्रिटमेंट करता तितलो पेशंट बरो निवळटा। त्याच बरोबर काणकोणच्या डॉक्टर स्टाफांचें बी अभिनंदन करता हांव, कारण हांवें जेन्ना भायल्यान खबर काडली तेन्ना म्हाका ही खबर कळ्ळी की सगळ्यांक बरें करता म्हण, तेन्ना हांवूय बरो खूश जालो की अशेंच आमचें काणकोणचें हॉस्पिटल चलूं आनी लोकांक भरपूर हेल्प जावं म्हण। इन गोवा खातीर शांत प्रभुगांवकार, काणकोण।